की थोडे मेंटेनन्सच्या गोष्टी पीडब्ल्यूडी कडे गेले ते मुख्यमंत्रीकडे बसून आम्ही ते बी बिझी आहात, देशाचे प्रधानमंत्री बी आता पूण कितें आयडी हॉस्पिटलान जे कितें करपाक जाय एडिशनल ते मिस्टर नायकान ऑलरेडी सजेशन्स केल्ले आसा आणि जे कितें ह्या हॉस्पिटलान अपग्रेड करून आनी पूर्णपणे सगळे ओटीज ऑपरेशनलायज करून मायनर आमकां सर्जरीज पासून सगळ्यो गोष्टी म्हणजे ल्हान ल्हान गोष्टी तरी गोवा मेडिकल कॉलेजात बसून एक कॉम्प्रिहेन्सिव्ह प्रपोजल आमकां मुख्यमंत्र्यान सांगला की प्रपोजल हॉस्पिटल वायज आमकां दियात म्हणजे डॉक्टर पासून सगळे स्टाफ आमी ते घेऊ शकता, जोपर्यंत स्टाफ आमी घेऊ शकना आणि मुख्य म्हणजे सादारणसो स्टाफ आमकां नाका, आमकां डॉक्टरचे कमी आसा, सर्जन आहा ना, सर्जन हांवें सस्पेंड केला ताका टर्मिनेट केलो कित्याक ते करप्शनाचे विशय आशिल्लो आनी तो लोकां कडल्यान पयशे घेतालो म्हणून हांवें ताका काडलो. पूण कितें आहा आमकां जे स्पेशलायज सर्विसीस जे कमी आहा त्यो आमकां पूर्णपणे फूल फ्लेज फंक्शन करपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान सांगला की प्रायम मिनिस्टर रिव्यू जाल्या नंतर तेजे नंतर आमी बसून आमकां जे कितें जाय त्यो सगळे प्रपोजल्स आमी तेंचे कडेन फॉरवर्ड करतले. आमचे कडेन प्रपोजल्स तयार आहा. प्लस आमी विनंती केल्या की GSIDCनूच आमचे हॉस्पिटल जेन्ना मनोहर पर्रीकर आशिल्ले तेन्ना आमी थारायल्लें की स्पेशलायज सर्वीस आसता कारण GSIDC मेंटेन करतली हे विशय बी मुख्यमंत्री कडेन चर्चेक आमी हाडटले. सर्जन केन्ना पर्यंत सांगला ऑलरेडी. आता तो एकदा टर्मिनेट जालो की ऑलरेडी ते GPSC कडे वयतले त्याच बरोबर एडिशनल जाय कारण लोड वाडपाक लागला ह्या हॉस्पिटलाचो. आमकां हे रेफरल हॉस्पिटल करपाक जाय सगळ्यो फेसिलिटीज आमकां उपलब्ध करून दिवंक जाय. मिस्टर नायकाक एकदा न्हू दोनदा न्हू खूब फावट फोन करून सांगलेले आसा की काय काय गोष्टी हांगा जावंक जाय ह्यो पूर्णपणे ते करपाचो आमचो प्रयत्न म्हणजे तुवें जे हॉस्पिटल जे पूर्णपणे आतां फंक्शन जावंक ना ते हॉस्पिटलांनी आमी आमकां जे रिक्वायरमेंट आहा आणि कितें आसता की फक्त इक्विपमेंट घेवन ना पूण डॉक्टराची कमी जी आहा ती डॉक्टराची कमी पूर्ण जावंक जाय. कॉन्ट्रॅक्टर बेसिसाचेर डॉक्टर येवपाक तयार आसा ते आमी हॉस्पिटल टू हॉस्पिटल आमी करतले. शिगांवच्या हॉस्पिटलांनी बी शॉर्टेज आहा ते एक एक करून आमी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून कॉम्प्रिहेन्सिवली ते कॅबिनेटान हाडपाचो आमचो प्रयत्न.